बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमोगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चची 12 तारीख. प्राचीन काळाच्या पहिल्या हप्त्याचो सोनवार. खरेच मात एक हप्तो एदळचो पाशार जालो. आज एक विशेष दीस दोन कारणाक लागून. आविलाची सांत तेरेज हिका सांतीपणाचो कुरो मेळोवन आजीक 400 वर्सां सोमतात. स्पेन गांवची ती कर्मेलीत व्हड सुदारण केल्ली, मात्र न्ही मिस्तिकांची मेस्तीर्ण म्हळ्यार मागण्या विशयंत, मिस्तीक जिविता विशयंत, आध्यात्मिक जिविता विशयंत तिने जायतें बरोवन घाला. त्या खातीर तिका इगर्ज माता पवित्र सभेचो दोतोर, डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हणलें बिरुद दिता. तिका सांतीण म्हूण पासारन आजीक 400 वर्सां सोमतात, 400 इयर्स. आणि याच दिसा 40 वर्सां आदीं आमचे कर्मेलीत प्रांत्य जल्माक आयिल्लें. आमचे प्रांत्य कर्नाटका, गोवा, गुजरात, महाराष्ट्र या 4 राज्यांनी आसा. उरल्या राज्यांनी दुसरी प्रांत्य आसात, पूण हांवें आसचें प्रांत्य कर्मेलीत प्रांत्य या 4 राज्यांनी विस्तारला. आणि तें जल्माक आयिल्लें याच दिसा मार्चच्या 12 तारखेर 40 वर्सां आदीं. त्या देखून या देण्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रतीक जावन आविलाची सांत तेरेज या विशेष आणि श्रेष्ठ सांतिनेक आमकां दिल्ल्या पासून. तर आता आईच्या सांताच्या जिणे विशयंत मोठ्यान समजूंक प्रयत्न करया. मार्चच्या 12 तारखेर आमी सा थियोफेन वेनार्ड हाचो उडास आमी काडटा. 1829 या वर्सा ताचो जल्म जाता. एका भाग्यवंत कुटुंबांत तो वाडटा. धार्मीक आपोवणे स्वीकार केल्लो सांत थियोफेन व्हड मेळिल्ले उपरांत साऊथ ईस्ट एशिया हेणे एक मिशनरी जावन वावरूंक मुखार सरता. हाँगकाँग हांगासर तांच्या भावार्थ्यांच्या आत्मीक गरजांक तो पावता. त्या उपरांत व्हिएटनामाक तो वर्ग जावन वेता. थंयसर ताणें येवन पावच्या थोड्या तेंपा पयलें तांच्या रायान क्रिस्तवांक दोगदूंक सुरू केल्लें. आनी ह्या वरवीं जायते याजक, बिस्प, सोर्या लोकांची सेवा करताले. तांकां पब्लीक जावन आत्मीक सेवा दिवंक जायनातली, लिपोवन रावन सोर्या ते अशें सेवा दिताले. थियोफेनाक थंयसर भलायकी बिगडटा जाल्यार तो सोर्या लोकांची सेवा करचें रावयना. आखरेक एक फावटी कितें जाता की म्हळ्यार ताच्याच फिरगजेच्या एका फिरगसघरान ताचे विशयंत सरकाराक कळयलें आनी सरकारान ताका बंदेन घालो. प्रत्येक जावन काण पिवन दिनासतना जायतो तेंप ताका एका गुडा भितर घाल्लो.
जेजू वयर दवरलेलो भवार्थ सांडूंक ताचेर बदलाम घालतात आणि तो कबूल जायनातल्या वेळार ताची गुमटी कातरून ताका जिवेशी मारतात 1861 या वर्सा. आणि अशें थियोफेन भावार्था खातीर रक्त साक्षी जावन मरता. सांत थियोफेन वेनार्ड आमा पासोत विनंती कर. आता आम्ही आईच्या वांजेलाचेर नियाळ करूया. समातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळी 40 तावन 40 पर्यंत. जेजू लोकां जम्या लागीं उलोवन म्हणालो, अशें सांगलें तुमी आयकलां, तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितेल्या पासत मागा. अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातेल्यात. तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेरय उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पात्यांचेरय पावस वता. तुमचो करतल्याचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंतात? तितलें सुंकागारय करतात न्ही. तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरांपरास कितें वर्तें तुमी केल्लें बरें जालें? अनभवार्थी लेगून तितलें करतात न्ही. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशें तुमी जायजे सर्व बरीं. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आईच्या वाचपाची आखरेची वळ पळया. जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशें तुमी जायजे सर्व बरीं म्हणा. कोंकणीत तेंच इंग्लिशांत बी परफेक्ट एज युअर हेवनली फादर इज परफेक्ट. कोंकणींत बरो वा बरी म्हणा, इंग्लिशांत परफेक्ट म्हणा. आता हो शब्द परफेक्ट म्हणसो आमी कोंकणींतय वापरता. आमच्या चलत्या संभाशणांतय आमी तो वापरता. आता डिक्शनरी प्रमाणे परफेक्ट म्हळ्यार कितें अर्थ? एंटायरली विदाउट फ्लॉ ऑर डिफेक्ट. आता चिंतया, तुम्ही एक वस्तू घेवंक मार्केटीक वेतात आनी तुमच्या मोतींत आसा कसली वस्तू तुमकां जाय जेगे म्हणून, आनी ती तुमी एका शॉपाक गेल्ल्या वेळार तुमकां ती मेळटा आनी ती वस्तू घेतिल्लेंच तुमकां इतलो संतोष जाता की तुमी कितें चिंतलें, तुमकां कितें जाय आसलें त्याच प्रमाणे ती वस्तू मेळटा. दाखल्याक चिंतया, तुमकां एक ड्रेस जाय आनी तुमी वस्त्राच्या अंगडी वेतात आनी थंयसर तुमकां एक ड्रेस मेळटा की तुमी चिंतले बरीच आसा. कलर जावं दी, डिझायन जावं दी, सायज जावं दी, परफेक्ट. आनी त्या उपरांत तुमी कितेंच एडजस्टमेंट तांतू करीजे म्हूण ना. आमी म्हणटा परफेक्ट वस्तू, परफेक्ट ड्रेस. नेंगी
तुम्ही एका फंक्शनाक गेल्यात, जावं पुरो काजर वा दुसऱ्यांकडचे फंक्शन, आणि थंयसर ते फंक्शन इतल्या आपुरबायेन मांडून हाडलें की तुम्ही म्हणटात एक परफेक्ट फंक्शन. तुम्ही एका कॉम्पिटिशनाक वेतात, जावं पुरो सिंगिंग, जावं पुरो एक्टिंग, आणि उपरांत जजेसांनी सांगचे तुम्ही आयकलां, जावं पुरो परफेक्ट सिंगिंग, परफेक्ट एक्टिंग, म्हळ्यार तातूंत कितेंच उण ना, कितेंच मिस्टेक नांत. तुम्ही एक शर्माव आयकलो आणि उपरांत तुम्ही सांगतात की एक परफेक्ट शर्माव, बेस्ट शर्माव. आता कळलें की कितेंच उण नासतना आसचें. उण म्हळ्यार वीकनेस और फ्लॉ और डिफेक्ट. मीटिंग सुप्रीम स्टँडर्ड्स ऑफ एक्सलन्स. तेंच आनी एका उतरान सांगचे जाल्यार सॅटिस्फाईंग ऑल रिक्वायरमेंट्स. तुम्ही कितें आशिल्लें ते सकट तांतूं आसा, कितेंच उणें ना. परफेक्ट म्हणल्या शब्दाचो अर्थ. आता जेजू म्हणटा कशें तुमचो सर्गींचो बाप परफेक्ट गी, तशें तुमी परफेक्ट जाया. आता आमी म्हळें परफेक्ट म्हळ्यार कांयच उण नासतना आसचें, कितेंच उणेपण नासतना आसचें 100%. आता जेजू म्हणटा की कशें देव तुमचो 100% गी, तशें तुमी 100% जायजे. कशें देवातय कितेंच उण ना गे, तशेंच तुमचे थंय कितेंच उणेपण आसूंक नजो. आता हे आमच्यान साध्य आसा गी मोगाळ भोवन न्ही बडिनो, म्हणलें सवाल उदेता की ना. हें आमच्यान जावचें ना, हें खंडीत जावचें ना. न्हय पोरचे पोरू, करेज मुसूर करतना हांवें एक निचेव केल्लो, तोचसो निचेव म्हज्यान दवरूंक जायना, पाळूंक जातेना, आनी देवा बरी परफेक्ट जावचें तें स्वप्नांतय साध्य ना. कितलें प्रयत्न केल्यारय, कितलें ट्राय केल्यारय तें स्वप्नांतय साध्य ना म्हूण भोगता गी. अशें भोगलां ह्याच्या पयलें. आता आमकां कित्याक हें साध्य ना म्हूण भोगता? कित्याक म्हळ्यार आमी चिंताव एकच परफेक्ट और इम्परफेक्ट, एकच संपूर्ण वा असंपूर्ण. एकच बरो शर्माव वा वायट शर्माव, बरें ड्रेस वा बरें नातलें ड्रेस. जायते पोटी आमची चिंताप अशें आसता. यू आर आयदर परफेक्ट और इम्परफेक्ट. एकच हांव बरो वा हांव खोटो. पूण म्हाका भोवन न्ही भणिनो, पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार प्रत्येक जावन बायबल ग्रेक भाशेक भाशांतर करता आसतना थंयसर ह्या परफेक्ट म्हणच्या शब्दाक एक शब्द वापरलेलो आसा, आनी त्या शब्दाचो अर्थ असो आसा की समथिंग यू ग्रो इनटू अ प्रोसेस और बिकमिंग होल अँड कंप्लीट. आता आमच्या समजणे प्रमाणे परफेक्ट म्हळ्यार 100%, होय की न्ही. एक वस्तू तुम्ही हाडटात ती परफेक्ट म्हळ्यार ती वस्तू रेडी जाल्या आनी तांतूं कितेंच उण ना.
पूण ग्रीक भाशेंत या परफेक्ट म्हणून शब्दाक वापरलेल्या शब्दाचो अर्थ असो आसा की परफेक्ट म्हळ्यार तुवें वाडोवन येवचें, तुवें त्या संपूर्णयेक येवन पावचें, म्हळ्यार ती एक प्रक्रिया. प्रक्रिया. आता पळया, भुरगें जल्मता न्ही, वा आमी चिंतया एका व्यक्तीक पळयता. आता सैरीक पळयत आसतना, धाकल्याक पळया, सैरीक पळयत आसतना, सैरीक पळयत आसतना दोगांकी सोमा म्हण जालें जाल्यार उपरांत ती एकामेका म्हणटा की तूं एक परफेक्ट सोलो म्हाका, तूं एक परफेक्ट चली म्हाका. हांवें चिंतिल्लें त्याच प्रमाणे मेळ्ळां, तूं एक परफेक्ट सोलो, परफेक्ट चली. आनी काजाराक गेल्लीं या जोडयेक पळयत आसता म्हणटात की तें एक परफेक्ट जोडें, तांचें तें कितेंच उण ना म्हूण. पूण म्हाका भोव न्ही भयणीनो, चिंतया आतां चली त्या चल्या विशयी म्हणटा तूं एक परफेक्ट चेडो म्हणून, वा तूं एक परफेक्ट चली म्हणून. एकाच दिसान वा एकाच घडयेन वा जल्मतनाच तो परफेक्ट जाल्लो वा ती परफेक्ट जाल्ली न्ही. ल्हान बाळशें जावन तो जल्मल्लो, ती जल्मली, पूण आतां इतलीं वर्सां जाताना तो परफेक्ट जावन वाडला न्ही. 25 वर्सांची वा 30 वर्सांची की एक प्राय आसा आनी ती प्रक्रिया आसा. आता ह्या प्रक्रियेंत जायते फावटी त्या भुरग्याक पिडा आयल्या, पडला, उठला, सोलवला, जीक लाभल्या. पूण आतां हे सकड प्रक्रिया संपतना वा त्या प्रक्रियेच्या मदगतच म्हणयेत तो परफेक्ट जाला, ती परफेक्ट जाल्या, आनी की वाडवळ आसा. त्या देखून जेन्ना हांगासर तुमचो सर्गीचो बाप कसो पवित्र की तशें तुमी संपूर्ण जाया म्हणटा आसतना हांगासर ती संपूर्णता एक एंड प्रोडक्ट न्ही, बदलाक ती एक प्रक्रिया, वाडावळीची प्रक्रिया. तो शब्द थंयसर वापरला. Something you grow into a process or a process of becoming whole and complete. संपूर्णता जावची एक प्रक्रिया. तर ह्या दृश्टेन आमी पळयलें जाल्यार जेजू कितें म्हणटा आसा, देवा बरी संपूर्ण जावचे खातीर सदांच तुमी वावर करा. देवा बरी संपूर्ण जावचे खातीर सदांच मुखार मेटां दवरा. कीप मुव्हिंग फॉरवर्ड. देवा बरी संपूर्ण जावचे खातीर सदांच तुमी वावुरा. कीप वर्किंग ऑन बिकमिंग द पर्सन आय क्रिएटेड यू टू बी. देवान तुका एक संपूर्ण व्यक्ती जावंक ह्या संवसारी रचुल्लो. त्या देखून तो निचेव जोडचे खातीर, तो उद्देश जारी जावचे खातीर सदांच वावर करा. पळया, एका स्टुडंटाक जावं पुरो SSLCंत वा वेर खंयच्याय एग्जामांत डिस्टिंक्शन काडीचें म्हूण आसता, तो शेवट परफेक्शन. त्या देखून कितें करता तो विद्यार्थी, हर दिसा हर कामां त्या शेवटा खातीर तो करता. जर तो न्हीद खेळटा जाल्यार, खेळ खेळटा जाल्यार, हेर मनोरंजन सांडटा जाल्यार कित्याक तें ताका नाका म्हूण न्ही, तातूंत ताका खुशी मेळना म्हूण न्ही, मेळटा. पूण आपणाचो शेवट कितें, डिस्टिंक्शन काडचें. त्या देखून जेजू हांगा म्हणसर म्हणटा, तुमकां सगळ्यांक देवा भाशेन जावंक पयलां, आनी तें एका दिसाचें काम न्ही, एका करिश्माचें काम न्ही, बदलाक ती हर दिसाची प्रक्रिया. त्या देखून त्या प्रक्रियेंत तुमी शेळेपण दाखय नजो, तुमी आळसाय करी नजो, बागार हर दिसा तुमी मेटां काडूनच आसूंक जाय. आतां जायते सेल्फ हेल्प प्रोग्राम म्हूण आसात.
सेल्फ इम्प्रुवमेंट प्रोग्राम्स म्हळ्यार तुकाच तुवें बरें करचे विशयंत थोडे प्रोग्राम्स, थोडे वर्कशॉप आसा करतात, थोडे क्लासी, थोडे सेमिनार. आतां अशें खंयच्या एका क्लासीक गेल्यार आमी देवा भशेन संपूर्ण जावंक साध्य आसा की ना. ना. तर कशें देवा भशेन संपूर्ण जावचें, वा देवा बरी संपूर्ण जावच्या त्या प्रक्रियेंत कशें आमी मुखार मेट दवरचें. चिंत्या तुका थोडी तालंतां आसात, जावं पुरो पेंटिंगाचें, जावं पुरो सिंगिंगाचें, जावं पुरो बरें घर सांबाळचें, नितळ दवरचें, हेरांक कुमोग करचें, हेर खंयचीय तालंतां. आतां केन्ना ही तालंतां देवाक महिमा दिवचे खातीर आमी वापरतां, आनी एकल्याच्या बरेपणा खातीर आमी वापरतां, तेन्ना आमी देवा परी संपूर्ण जावच्या त्या प्रक्रियेंत मुखार मेट काडटा. जर आमकां देवान कितेंय दिलां जाल्यार तें म्हज्या स्वार्थाक न्ही, बदलाक देवाच्या महिमे खातीर तें वापरच्याक, सांगताच हेरांच्या बरेपणा खातीर तें वापरच्याक. केन्ना हांव तें वापरतां, हांव देवा बरी जावच्या त्या प्रक्रियेंत एक मेट मुखार व्हरतां. चिंत्या तुका कोणा कडेन एक राग आसा वा मनस्ताप आसा, केन्ना त्या मनशाक तूं बोगसूंक, ताचे लागीं संबंध नवो करूंक मुखार वेताय, तेन्ना तुका देवा बरी जावच्या त्या प्रक्रियेंत तूं मुखार मेट काडताय. पळय मगाळ भोवन निबडीनो, त्या देखून देवा बरी संपूर्ण जाया म्हणटना तें एका दिसाचें, एका म्हयन्याचें काम न्ही, बगाड आमच्या लास्ट घडये म्हणसरी आमी तें प्रयत्न चालू दवरूंक आसा. तर आज थोडो वेळ आमी मागण्यांत करचुया आनी देवा लागीं विचारया की हांव आतां ह्या स्थितीर आसा, तुजे परी संपूर्ण जावचे खातीर हांवें आनी कितें करूंक जाय. खंडीत जावन मागण्यांत देवाचो आदार मागिल्ल्या वेळार तो आमकां वाट दाखयतलो. खंयसर आमी फाटीं आसां, खंयसर आमी इल्लीं अस्कत आसां, तें आमकां तो दाखोवन दितलो. आनी त्या अस्कतकायेचेर आमी काम करया आनी अशें देवा बरी जावच्या त्या एका प्रयत्नांत आमी सदांच सुटसुटीत जावन मुखार मेटां काडया. देवदीन विल्फरे बिंबस हाचें एक पद आसा अपुरबायेचें. कोण मुखार मुखार चलता तो मुखलें मेट काडता. कोण मुखार मुखार चलता तो मुखलें मेट काडता. कोण फाटींच फाटींच उरता तो रावला थंयच उरता. म्हाका तें आखरेची दुसरी लायन कळीत ना, पूण तशें येता तें. म्हळ्यार कोण मुखार मुखार वेता तो मुखलें मेट काडता. कोण वसना तो आसले थंयच उरता. त्या देखून जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार देवा बरी जावचे थंय मुखार मेट काडा. एक मेट मुखारच काडा, फाटीं काडनाकात. आनी तेन्ना देवान कितें शेवट तुमच्या जिविताक दवरला तो तुमचे थंय जारी जातलो. जॉन हेनरी न्यूमॅन हो एक सांत, ताणें एक फावटी सांगलेलें अशें आसा पळय. टू लिव्ह इज टू चेंज अँड टू बी परफेक्ट इज टू हॅव चेंज्ड ऑफन. जिवचें म्हळ्यार बदलावन हाडचें आनी संपूर्णता जोडची म्हळ्यार तवळ तवळ बदलावन हाडचें. कळ्ळें न्ही तुमकां? टू लिव्ह इज टू चेंज, जिवचें म्हळ्यार बदलावन हाडचें, अँड टू बी परफेक्ट इज टू हॅव चेंज्ड ऑफन. संपूर्णता हाडचें म्हळ्यार तवळ तवळ बदलुचें. बदलुचें म्हळ्यार वस्तूर बदलुचें न्ही, बगार आमचें जिवीत बदलुचें.
तवळ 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 आमचे जिवीत बदलूचे मुखार आम्ही संपूर्णता जोडता. जर तू जिवितांत बदलावन हाडनाय तर तू मेलाय म्हणून अर्थ. भाऊ आणि भयणीनो, आम्ही संपूर्णता जोडचे ते मुखार मेट काडूंक जेजू आमकां आपयता. आनी अशें मुखार मेट काडटा आसतना आमकां आदार जावन देवान ताचे उपादेश दिल्ले आसात. खंयच्याय एका टुरिस्ट जाग्याक गेल्या जाल्यार, चारित्रीक जाग्याक गेल्या जाल्यार थंयसर आमकां गाईड मेळटात. ते गाईड आमकां त्या जाग्याची प्रामुख्यता, थंयसर आसच्या वस्तूंची प्रामुख्यता सांगतात. आनी तेन्ना आमकां ताची ग्रेस्तकाय समजता. नांतर वेंकोपणांबूर गेल्ले परी आमी बेश्टें पळोवन येवचें पडटा. तशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी देवा सरशीं देवा तेवशीं मेटां काडटना आमकां देवान आदार जावन गाईड जावन थोडे उपादेश दिल्ले आसात. आनी हांयचें किर्तन म्हणटा, जो कोण हे सोम्याचे उपादेश पाळटा आनी त्या प्रमाणे चलता तो निजाकी बागी. आनी हांयच्या नियाळा प्रमाणे आमी समजून घेवचें, ताचें पयन बरें जाता आनी बेगीनच देवान आशिल्लो तो शेवट तो वाती जोडूंक शकता. तर हें बेसांव मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सोम्याचे उपादेश पाळतात थीं भागी. सोम्याचे उपादेश पाळतात थीं भागी. कथा विंचिनेन सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र पाळतात थीं भागी. ताची नियमां विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात तीं सुभागी. सोम्याचे उपादेश पाळतात थीं भागी. तुजे कायदे आमी सत्रायेन पाळूंक जाय म्हूण तुवें तें परगट केलाय. तुजे कुशेक पाळो दिवंक म्हजे पाय, म्हजी साल सदांच स्थिर आसूं. सोम्याचे उपादेश पाळतात तीं भागी. तुज्या नितीवंत नियमाची माहीत जोडता आसतना खऱ्या काळजान तुका हांव दिन वाचतलों. तुज्यो आज्ञा पाळूंक म्हजी कुशी म्हाका केदींच सांडी नाका. सोम्याचे उपादेश पाळतात तीं भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं.
तुजे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भयणीनो, युक्रेनांत दिसान दीस परिस्थिती बिगडते आसा. झुजा वरवीं सुमेचो आदार काकुळत आमी मागया आनी हें झूज आखेर जावन शांती स्थापन जावं दी म्हणून ह्या वेळार मागया. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रदेक जावन ब्रादर हेन्सिल प्रिन्स दांती, फादर सिल्वेस्टर आनी सिस्टर पूजा तेगाय कर्मेलीत, एलिझाबेथ मास्कुरेनस लंडन तावन, ओलिविया जीन मतायस मलाड मुंबई तावन, सेरेना कार्डिन कंडिविली मुंबई तावन, एस्टन सिक्वेरा कुलशेखर मंगळूर तावन, ओशन डिसोजा कुलशेखर आता ऑस्ट्रेलिया तावन, एल्ड्रिका डिकॉस्टा बाळेहोन्नूर चिकमंगळूर तावन, मारिया मोंतेरो शक्तीनगर मंगळूर तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता देवदीन कोसे सेरा मडेंत्यार मंगळूर हिका सर्विस पोर देव सस्नीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा. जर हो नियाळ तुमकां वेळार मेळना, कोण धाडटात ती धाडूंक विसरतात जाल्यार वा गळाई करतात जाल्यार तुमचे नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव सुखान आसतना आदल्या राती तें धाडून दिता. म्हजे नंबर आसा 9481263229
9481263229. तशीच या करिस्माच्या काळाची तुमची काणीक आमच्या बऱ्या कामा पाचोतो दिवंक तुमकां आपोवणें आसा. प्रत्येक जावन दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आनी सडीत उरले जाल्यार एका दुबळ्या कुटुंबाक घर बांदून दिवच्या योजना पासो. देव बरें करूं.